सगळ्या पत्रकारांच्या पत्रकार परिषदेक स्वागत। सगळ्यांत पयलीं तुमकां नव्या वर्साच्यो सगळ्यांक परबी दिता। 2026 हें नवीन वर्स तुमकां सगळ्यांक बरें प्रॉस्पेरिटी सुख समाधानाचें वचूं अशें मागता। ह्याच बरोबर नव्या वर्सा खातीर गोंयचें सरकार, भाजप सरकार आनी त्याच बरोबर सगळ्या गोंयकारांक एक नव्या वर्साची सगळ्यांत बरी गिफ्ट म्हणल्यार जी तिसरो जिल्लो हो अस्तित्वात आयलो 31 तारखेच्या दिसा नोटिफिकेशन इश्यू केले नंतर तो गिफ्ट दिल्लो आसा। ही मागणी खूब दीस जाली, खूब फाटले अनेक म्हयने तशी आशिल्ली आनी त्या हातूंत भितर ताजेर चर्चा सुद्दां विधानसभेनी जाल्ली आनी त्या एकंदर हातून हो जिल्लो गोंयच्या तळागाळांतल्या सकले स्तराचेर पर्यंत उदरगतीचो पांवड्या वयलो एक पैलू आसा आनी तो साध्य जाल्लो आसा। कुशावती जिल्ला हो आमचे जे 2 जिल्ले आसात तातूंत भितर आतां हो तिसरो जिल्लो जाल्ल्यान आनी तोच बरोबर एस्पायरींग जो जिल्लो डिस्ट्रिक्ट जो आसा, भारत सरकारचे माननीय नरेंद्र मोदीजी हांच्या फुडारपणा खाल अशे मागास जे तालुके उरल्यात म्हणजे गांव उरल्यात अशे तांचो मेळून जो जिल्लो जाला ताका ह्या निमतान भितर उदरगतीची नवी दारां तयार जातली, नवी दारां उक्ती जातली। जिल्लो म्हटले बरोबर आमचे कडेन कितें येता, जिल्ला म्हटले बरोबर थंय प्रशासनीकाचे व्हडलें ऑफिस येता, ताका डिस्ट्रिक्ट कलेक्टरेट लागता, थंय मागीर सगळ्यो बाकीच्यो साधन सुविधा निर्माण जातात आनी हळू हळू ताका स्वतंत्र अशें एक अस्तित्व येता आनी त्या हातूंत भितर थंय मागीर एक हॉस्पिटल आसूं किंवा नवी स्कुलां आसूं, नवें इन्फ्रास्ट्रक्चर आसूं, नवी कनेक्टिविटी आसूं, बारीकांतल्या बारीक लोकां खातीर खंयचे फॉर्मल जितली बारीक बारीक जी कामां आसा, बेनिफिशरी स्किम्स आसतल्यो म्हणजे बाकीची सर्टिफिकेट्स काडपाच्यो आसतल्यो किंवा आनी खंयचे उतारे A1 14 आसून कितें बाकी आसा, ही सगळीं ऑफिसां त्या डिस्ट्रिक्टांनी एक ते मेजर डिस्ट्रिक्ट जाल्ल्या कारणान हे सगळ्यांक भितर लागीं मेळटा आनी ते तितलेच कमी भागान भितर तांकां ते प्रशासनीय अधिकारी चड आशिल्ले कारणान तांकां मुखार वचपा खातीर आनी एक हो नवो पांयंडो। खुबशे जिल्ल्याचे भितरले अशें आसा की आतां पर्यंत केप्यां, सावड्ड्या, कुडचड्या हे सगळ्या खातीर मडगांव एक शहर जातालें। भुरग्यांक नवीन कॉलेजीक जाय जाल्यार मडगांव येवप जाता, शासकीय ऑफिसाक आसलेल्या कामाक मडगांव येवप जाता किंवा आनी अनेक गजालीक लागून संबंद दिवस पिड्ड्यार करून मडगांव येवप जाता। पण त्याच खातीर थंय एक संपूर्ण लोड जो आसा वाडट्या लोकसंख्येचो तो एक लक्षांत घेवपा जाय। कारण पयलीं जेन्ना आशिल्लें तेन्ना आमचें पॉप्युलेशन गोंय स्वतंत्र जाल्लें तेन्ना 5,87,000 आशिल्लें, 5,87,000 आशिल्लें लिबरेट जालें तेन्ना। आफ्टर लिबरेशन 5,87,000 वयल्यान आयज पॉप्युलेशन हेज गॉन एप्रोक्सिमेटली 15 लाखाचेर आनी त्याच बरोबर ते आतां जेन्ना जनगणना जातली तेन्ना ते 17 लाखाचेर पावतले काय 20 लाखाचेर पावतले म्हाकाय खबर ना। त्याच बरोबर त्या वेळाचेरय सुद्दां जो लोड आशिल्लो तो इनिशियल तेन्ना स्कुलान भितर सुद्दां 6 सब्जेक्टा वयल्यान 8च सब्जेक्ट आशिल्ले, सो आनी एवेन्यूज नाशिल्ले। पण हळू हळू इतले एवेन्यूज वाडले की आतां सुद्दां प्रत्येक क्षेत्रान भितर एक्सेल करपाक लागून वेगवेगळे सेंटर्स तयार जावपाक लागली आनी त्या खातीर वेगवेगळ्यो आतां आमी पळयता त्या बरोबर युनिवर्सिटीज आसतल्यो, वेगवेगळ्यो तरेचे कोर्सीस आसतले, वेगवेगळे तरेचे एक्सेल करपाक लागून नवीन नवीन ज्यो सुविधा निर्माण जाली ताजो भाग म्हणून शिक्षण क्षेत्रांत सुद्दां 6 सब्जेक्टां वयल्यान आतां फूल डे स्कुलां जावपाक लागली। हाजें कारण कितें? कारण सगळे हातूंत भितर आमी एक्सपर्ट्स जावपाक जाय, सगळ्यो गजाली आमकां ते कळपाक जाय। म्हाका दिसता तो लोड एका जिल्ल्याचेर म्हणजे मेन जे सेंटर आसा त्या जिल्ल्या वयल्यान डिसेंट्रलायज करून थंय नवीन जिल्लो तयार जावप आनी त्या जिल्ल्याच्या फायद्यान निमतान बारीक गांवगिऱ्या वाठाराचे खंयच्याय मनशाक सुद्दां जावं तांकां सुद्दां एक्सेस इजी एक्सेस मेळप आनी तातूंत भितर तांकां तें सहकार्य मेळप ह्या हातूंत भितर शक्य जातलें। सावंत
हाच्या फुडारपणा खाली चलिल्ल्या ह्या सरकारान भितर हो निर्णय घेतल्या बद्दल तांचे अभिनंदन करता, कौतुक करता. कारण ठाम निर्णय घेवन फुडें वचून आमचें एक धरोहर आशिल्लें तें इतल्या वर्सां पासून गोंयाक एक नांव आसा त्या काणकोण पासून केप्यां बाकीचे सगळे मतदारसंघांतल्यान सगळ्यांक टच करपी जिवनदायिनी तेंचे कुशावती ह्या नांवान हो जिल्लो जाल्लो असो एक प्राचीन एक सांस्कृतीक आनी तशेंच एक लिगसी आशिल्ली अशें धरोहर आशिल्लो जिल्लो निर्माण जाता. त्या जिल्ल्याच्या निमतान हांव तांकां ह्या सरकाराक शुभेच्छा दिता आनी गोंयकारांक मेळिल्ली ह्या एक बरी पर्वणी ताजो लाभ फुडले अनेक वर्स म्हणजे येणारे सगळे पिडीक जातलो. कदाचित ताका फुडली एक 5 वर्सां लागत कारण तो सेटअप करता, ताजे ऑफिसीस आसतले, ताजे इन्फ्रास्ट्रक्चर तयार जावपाक, ताजे रोड कनेक्टिविटी आसतले, सरकारा कडल्यान सेंट्रला कडल्यान मेळपी काही फंड आसतले, पयशे आसतले, वेगळी पॅकेज आसतली जेणे करून थंय आनीकय इल्ली ताजी उदरगत जातली. आनी केंद्र सरकार परत ह्या हातून भितर सेंट्रलायज जाता त्या जाग्यांनी मॅक्झिमम इनपुट्स घालून ताजो स्तर वाडोवपाचो प्रयत्न करता. ते प्रयत्न तातूंत घेतले त्या बद्दल हांव कौतुक करता, अभिनंदनूय करता. आमचे बरोबर त्या जिल्ल्याक लागपी आमचे भारतीय जनता पार्टीचे आमदार मंत्री आनी त्याच बरोबर आमचे पदाधिकारी हे आमचे बरोबर आसा. आमचे सोशल वेलफेअरचे मिनिस्टर सुभाष फळदेसाय, त्याच बरोबर आमचे कुडचडेंचे आमदार बाब निलेश काब्राल आनी आमचे आदले मंत्री बाब विनय तेंडुलकर हे आसात आनी बाकीचे दोग जाण आशिल्ले. एक आसा ताणें ऑलरेडी तो व्हिडिओ व्हायरल केल्लो आसा आपले तातूंत भितर रमेश तवडकर काणकोणचे, ताजोय बीन व्हिडिओ आतां सर्कुलेट जाता, ताणें आपलो केल्लो आसा. आनी ते छत्तीसगड गेल्ल्या कारणान आतां पत्रकार परिशदेक पावूना, नाजाल्यार म्हाका आनी 40 मिनटां रावचें पडटलें. बाबू आसा, अंदरी आसा. पण ह्या सगळ्या हातूंत भितर क्लियर इतल्या खातीर करता की प्रश्न विचारचे पयलीं बाबा हें खंय आसा तें नाका, क्लीन करता. आनी हे सगळे एकजुटीन एका हातूंत भितर एक बऱ्या एका जिल्ल्याची निर्मिती जाता. ताजे सगळ्यांचे आमचे तर्फे स्वागत. हें सगळें परत आत्तां सांगलें तेंच पॉप्युलेशन सेन्सस जाले नंतर डिलिमिटेशन कमिशन जें आसा तें 20-20 वर्सांनी ते आपलें तें हें करता. ही प्रक्रिया आसा. संविधानान आमकां पळय दिल्ले सगळ्यांत बरी देणगी म्हणटा ती ही की सगळे कायदेशीर प्रक्रियेन भितर सगळें फुडें वता. आफ्टर 20 years डिलिमिटेशन कमिशन जें बसून जें रचना करता, पुनर्रचना करता, लास्ट 2004 बशिल्ली जस्टीस कुलदीप सिंगाच्या हाज्या नंतर. आनी तांच्यांनी मागीर तो सगळो प्रक्रिया केल्ली फाटलो सेन्सस घेवन 2001 आनी मागीर ते टेबल केल्ले पार्लिमेंटाचेर. आनी पयलें इलेक्शन जाल्लें तें 2009 लोकसभेचें जाल्लें जे डिलिमिटेशन जाल्ले नंतर. तो ताजे नंतरच्यान मागीर तें जाल्लें आसा. तशें तें 20 वर्सांनी आतां डिलिमिटेशन फक्त पॉप्युलेशन सेन्सस आसा तें आतां सुरू जाल्लें आसा, सगळे कडेन जातलें आनी ताजो जेन्ना नियाळ दितले ताजे नंतर मागीर तें बसून जॉग्राफिकली साऊथ गोवा जो आसा तो कुशावती डिस्ट्रिक्टाक खरोच साऊथ गोवा जाता आनी हें मदीं पडटा. जो आतां साऊथ गोवा जिल्लो आसा तो मदीं पडटा. सो तेजेरूय खुबशे लोक उलयतात. कशें आसा नॉर्थ आनी सावथ तुमी हें घेतलें जर जाय जाल्यार कुशावती तिराचो इट इज बिकॉज ऑफ दॅट एंटायर तिनी डिस्ट्रिक्टांची नांवां बदलपाक येना हो डिस्ट्रिक्ट निर्मिती जाले नंतर. म्हणून तर आमकां कुशावती डिस्ट्रिक्ट जाल्लो आसा. कळ्ळें न्ही. खंय जाल्यार ताका सावथ आसतलेंच न्ही. पेडणे म्हणलें जर जायत आतां सावथ आसतलें तें सालसेच जातलें न्ही. पण एकंदर हातूंत भितर उदरगतीच्या हातूंत भितर घातिल्लो नवो पायंडो आसा. ताजो विचार करतना पॉझिटिव्हली जर विचार करुया आनी त्याच बरोबर विरोधकांनी बीन सजेशन दिवचें की हें करूं नये, हें करपाक जाय, हें कित्याक केल्यार बरें जातलें. सजेशन्स दियात. विरोध कित्याक करता, सजेशन दिया न्ही. हांवूय समजा कोणी जर घर बांदता जाल्यार तें घर बांदतना सुद्दां हें वास्तून तुका हें अशें बरें दिसतलें, हें मातशें सारकें कर अशें करून करता जाल्यारच तें एक बरें जातलें. हें कोणाचें एकट्याचें हो तालुको कुशावती जिल्लो कोण म्हजो एकट्याचो किंवा निलेश बाबाचो किंवा सुभाष आनी विनय तेंडुलकराचो न्ही, हो गोंयकाराचो. हें दायज आसा तें फुडले गोंयकाराचे येणारे पिळगे खातीर आसा. सो येणारे पिळगे खातीर आसा तें करतले. देव बरें करूं. थँक्यू. सर ताजे आनी कशें चेंज बीन कांय करपाचो सद्या तरी विचार बरें. हे 3 जिल्लो 4 तालुक्यांचो एक जिल्लो केलो वता. तेजें तशें पळोवपाक भौगोलीक स्थिती पळयत जाल्यार थीक फॉरेस्ट, हिल्स
डॅम्स मायनींग आनी बा- अभयारण्य इतल्या हितूंतल्यान आसा अशा वेळार खऱ्या अर्थान तुमी म्हणटा विकासाक कितें स्कोप आसलो ते एक म्हणल्यार आमी जी म्हणटा बायोडायवर्सिटी म्हणटात प्लस त्याच बरोबर वेस्टर्न घाट्स म्हणटात, मागीर वायल्ड लायफ म्हणटात, हे सगळें प्रिजर्व करपाक जाय आनी त्याच बरोबर ताजेर एक प्रकारचें नियंत्रणय बी आसपाक जाय. हें सगळें नियंत्रण एक स्पेशल जिल्लो जाले नंतर ऑटोमॅटिकली आयलें आनी ताजेर चड नजर जाली. एक हांगासरले कलेक्टरेटाक जो लोड आसा तो लोडूय पयलीं कमी जालो आनी ह्या 4 जिल्ले तालुक्याचे मेळून जेन्ना पळय एक सेंटर जाता त्या सेंटरान भितर स्वताचें अशें अस्तित्व निर्माण जालें आनी सर बारीकांतले बारीक गजाली कडेन पर्यंत भितर पर्यंत पर्कुलेट जावपाक मेळ्ळें. ही सगळ्यांत व्हडली फायदेशीर गजाल आसा. ह्या 4 तालुक्यांमधले 3 भितर IIT सारको प्रकल्प ट्राय केल्ली तेजो उपलब्ध जायना म्हणटा वयचें पडलें. अशा वेळार तुमी आतां म्हणटा अशें शिक्षणीक संस्था हॉस्पिटलां आनी परत जागो आसता काय कितें? आमचे जशें तुमी सांगलें पळय IIT जो जागो आशिल्लो खूब व्हडलो जाय पडटलो आनी हॉस्पिटल आनी बाकीचे एडमिनिस्ट्रेटीव ऑफीस जे जावपाक जाय खूब कमी जागो जाय. सो हितून फरक खूब आसा. सो एडमिनिस्ट्रेटिवली जेन्ना जागे आमच्या मतदारसंघात म्हणजे आमचे 4 तालुक्या भितर केपें तालुका भितर तशे जागे अवेलेबल आसा. सरकारचे जागे आसा, प्रायवेट लोकूय दिवपाक रेडी आसा, देवस्थानूय दिवपाक रेडी आसा, कम्युनिटीकूय दिवपाक रेडी आसा. जशें जशें फुडें तयारी जातली तितून भितर जाग्याचो जो प्रश्न आसा आतां तितून जे IITन 8 लाख स्क्वेअर मिटर 10 लाख स्क्वेअर मिटर हो इतलो जागो हे संस्थेक हे सगळे विशय जाय पडचो ना. As far as in terms of politics, possibility of new seats by new district. नो वे हाजो आनी ताजो कांय संबंद येना. इट डिपेंड्स ऑन द पॉप्युलेशन. Election commission. इट्स इलेक्शन कमिशन. देर आर म्हणजे ताजी क्रायटेरिया वेगळी आसा. पॉप्युलेशन सेन्सस जातलो, पॉप्युलेशन सेन्सस जातकीर मागीर डिलिमिटेशन कमिशन बसतलें आनी ते डिलिमिटेशन कमिशन आसा ते मागीर तातूंत भितर रुल्स फ्रेम्स करतले. ते रूल फ्रेम करतकीर मागीर ताजेर मागीर विचार जातलो खंयच्या मतदारसंघात कितले जिल्ले ह्याचे सिट्स आसतले आनी इट डिपेंड्स ऑन द पॉप्युलेशन ऑल्सो आनी तातूंत मागीर ते जातलें. सो सगळे थोडे कोण तरी ते म्हणटा ते डावटली ऑर आपले एक नॅरेटीव फिक्स करता लोकांक भितर कितें कोंकणी शब्द ते कानाक घालपाचो दिशा दिशाभूल. No, immediate possibility Guys, in future, every agency, every authority will take its own decision. काणकोणाच्यान विरोध जाता म्हणजे ऑपोजिशन पार्टी जे आसात पळय तेंच्यांनी विरोध केला सर. गोंयान अनेक गजाली जाल्यो. विरोध खंय जालो ना. कोंकण रेल्वे आयली जालो विरोध, एअरपोर्ट गेली जालो विरोध आनी कितें येता जालो विरोध आनी तेच मागीर पयलीं रेल्वे डब्यान कोंकण रेल्वेन त्याच पयलीं बसल्या. एअरपोर्टाचेर तिकेटी तेच पयलीं काडटात. उदरगतीचे हे आसा पळय तो रिफॉर्म्स जो कितें म्हणटा तो जायत रावल्लो आसा न्ही. तो कितें हें जालो आयज 4 लेन रस्ते आनी कितें स्पिडी हातून भितर मडगांव पावता की स्पिडी हातून तूं हांगा पावता. पर्वरी सारके जाग्यार पळयात येदोसो बोटलनेक अशें म्हणटाले पूण पयलीं तो व्हडलो आशिल्लो पण जशें पॉप्युलेशन वाडलें गाडयो वाडल्यो तसो ल्हान जावपाक लागलो. 3 पूल कोणाक काय म्हणटाले 1 पूल पुरो म्हणून 2 पूल जाले 3 पूल जाले 3य सामके हावसफूल जाले. सो हे सगळे हातून भितर त्या वेळाचेर प्राप्त परिस्थितीन निर्णय घेवप आसता आनी तसो मागीर तो निर्णय घेता. कारण ते 5 लाखाच्या पॉप्युलेशनाचेरच उलयतात. आमी 15 लाख पॉप्युलेशन आनी 1 crore फुटफॉल्स टुरिजमाचे सेक्टर बरोबर न्ही. 1 crore फुटफॉल हो टुरिजमाच्या हातून येता. 1 कोटी वर्साक जेन्ना पळय जो फुटफॉल्स हांगा ते भोंवता हाजो अर्थ तांकां गाडयो तांकां हॉटेलांत रूम तांकां रावपाचें सगळें हेंय वाडलें. सो विचार करतना तशें पळोवपाक गेल्यार पॉप्युलेशन 15 लाख पण टुरिस्टिकाचो 1 crore जर म्हटलो जाल्यार पॉप्युलेशन 1 crore 15 एप्रोक्सिमेट फ्लोटींग तें तशें आसता. थोड्यांनी सेकंड होम्स आसात थोड्या सगळ्यो गजाली आनी सगळ्यो गजाली कायद्यानूच तूं रिस्ट्रिक्ट करपाक शकना. काही गजाली भितर आमी आमचे भितरल्यान भितर वेवस्थीतपणान इन्फ्रास्ट्रक्चर बिल्ड करून ते करपाचें आसता आनी त्या खातीर सरकार प्रयत्नशील आसा. भाव आनी भयण्यो आयच्या प्रेस कॉन्फरन्साचो हेतू हो दिसता आमचे ऑनरेबल मिनिस्टर सुभाष बाबान सांगला आमचो पार्टी अध्यक्षान सांगला भानू बाबान. हांव फक्त एड करता की लास्ट विधानसभेन हो प्रश्न मांडलो आनी प्रश्न मांडला तेन्ना एश्युरन्सूय घेतलेलें की जे एस्पिरेशनल डिस्ट्रिक्ट जे देशा भितर जाता तेन्ना आमचो भागाचो डिस्ट्रिक्ट जावचो आनी एक आमचे हे 4 तालुक्यांत मेळून 27% प्लस ST पॉप्युलेशन आसा आनी थंय जे
गांवडोंगरी वाठारान जे आमचे कुडचड्यार मतदारसंघात जरी तरी तशी कनेक्टिविटी इशू ना, पूण जशे काले कुले आनी बाकीचे एरिया भितर जेन्ना डेव्हलपमेंट हे फुडें जातले तेन्ना हो डिस्ट्रिक्ट व्हेरी इम्पॉर्टंट आशिल्लो. डिस्ट्रिक्ट जाल्ल्या कारणान खुबश्यो दुसऱ्यो गोश्टी जाता, जशे डिस्ट्रिक्ट कोर्ट जाता, मागीर तुजें डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल जाता, म्हणजे अपग्रेड जाता हॉस्पिटल टू डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल, अशें करून खुबश्यो गोश्टी जाता. तितू भितर लोकांक फायदो जातलो आनी तेजे खातीर हांव ऑनरेबल चीफ मिनिस्टराक थँक्यू म्हणटा, गव्हर्मेंटाक तशेंच पार्टीकूय थँक्यू म्हणटा की हो डिस्ट्रिक्ट खंय तरी कितलींच वर्सां लोक उलयताले आनी आज काल ताका नाम दिवन म्हणजे खंय तरी नोटिफिकेशन केलां. ऑफिसर सद्याक टेम्पररी घातल्या आनी परमनंट हो आतां डिस्ट्रिक्ट जातलो. हो फुडें आमच्या लोकांकूय बऱ्याक पडटलो आनी हो डिस्ट्रिक्ट जातरी जी सुविधा ज्यो यंत्रणा लोकां खातीर बऱ्याक पडटली ते लोकांक कळून येतले. तिसरो जिल्लो गोंयान भितर जाता ही एक आनंदाची गोष्ट आनी त्या खातीर एक एस्पिरेशन डिस्ट्रिक्ट आउट ऑफ 112 ऑल अक्रॉस दी कंट्री गोंयान भितर केंद्र सरकारान आमकां एक अतिरिक्त जिल्लो निर्माण करपाची परवानगी दिली. म्हणून आमी केंद्र सरकार माननीय पंतप्रधान नरेंद्रजी मोदी तशेंच आमचे गोंयचे मुख्यमंत्री आनी भाजपा सरकार हांचे सगळ्यांचे अभिनंदन करता. कारण आमी ह्या वाठारांत रावपी आनी कित्येक वर्सां ह्या वाठारांत भितर नेतृत्वय केल्लें आसा. म्हणजे पंच किंवा जिल्हा पंचायत तेजे नंतर आमदार आनी आयज मंत्री इतकी वर्सां काडले तेन्ना एक अनुभव आमचो आसा की आमी जेन्ना डिस्ट्रिक्ट हेडक्वॉर्टर म्हणून पळयतात आनी त्या वेळाचेर आमचे ग्रामीण भागांतले लोक जावं ते ST आसतले, OBC आसतले किंवा बाकीचे जे खालच्या समाजाचे बहुजन समाजाचे लोक जेन्ना एक्सेस करतात तेन्ना ज्यो कठिनाई आमी पळयताले की डिस्ट्रिक्ट लेवल फॅसिलिटीज आसतले, एडमिनिस्ट्रेशन आसतले, स्किम्स आसतल्यो, योजना आसतल्यो किंवा बाकीचे सगळे ह्या गोश्टीं भितर आमचे ग्रामीण भागांतल्या लोकांक तशें फावो त्या प्रमाणान एक्सेस मेळनाशिल्ले. बिकॉज मडगांव हो भाग जो आसा सालसेत भागांतले इतके डेव्हलप जाल्ले आसा. देर इज वास्ट डिफरन्स बिटवीन द डेव्हलपमेंट वीच हॅज टेकन प्लेस इन दी सिटी एरियाज. आनीक आमी कंपेर केले जर जायत मागीर तो सांगेचो भाग आसतलो, धारबांदोड्याचो आसतलो, केपें आसतलो किंवा काणकोण आसतलो, हे खऱ्यांनीच लोकांक एक्सेस थंय मेळटालो काय कितें, काय एलायट क्लास वॉज ऑक्युपायींग एट अ हायर लेवल आनीक ते डॉमिनेट करताले. म्हणूनच एक डिसेंट्रलायझेशन ऑफ पावर्स, डिसेंट्रलायझेशन ऑफ एडमिनिस्ट्रेशन, डिसेंट्रलायझेशन ऑफ डिलिव्हरी ऑफ दी सर्विसीस वॉज व्हेरी मच रिक्वायर्ड. आमकां आमचे हे जे 4 तालुके आसतले जावं तो केपें, सांगे, धारबांदोडा आनीक आमचे काणकोण ह्या भागां भितर चडशे प्रमाणान आमचे 1/3 ऑफ दी पॉप्युलेशन बिलॉंगींग टू ST कम्युनिटी. आनी आमी जेन्ना ST कम्युनिटीज म्हणटात तांचे खातीर लागपी जे फंडाचें नियोजन आयोजन आसा हें आमच्या केंद्रांतल्यान जाता, आमच्या गोंयच्यान जाता. हे खरे प्रमाणान जर तळागाळाक पावतले जर जायत आनी आमी अंत्योदय आनी सर्वोदय ग्रामोदय तत्वाचेर काम करतलो जर जायत जाल्यार आमकां तिसरे जिल्ल्याची गरज ही अत्यंत आवश्यक आसा. आमी पळयतात की जेन्ना आमकां एखादे बी हायर क्लासीस एज्युकेशन घेवपाक जाय जर जायत जाल्यार मडगांव पणजेच्या शिवाय पर्याय ना. तेन्ना ह्या लेवलाचेर डिस्ट्रिक्ट लेवलाचेर 3rd डिस्ट्रिक्ट जाले नंतर आमकां अतिरिक्त आमी म्हणटात की आमचे BA BCom हेंच न्ही तर हांगा इंजिनियरींग कॉलेज, डेंटल कॉलेजीस किंवा मेडिकल कॉलेजीस किंवा आमचे टॅक्नॉलॉजी किंवा आयज आमी पळयतात रोबोटिक्स, हे सगळे जे आसा जर जायत एक्सेस करतलो जाल्यार आमकां मडगांव येवचें आनी मडगांव ते प्री ऑक्युपायड जाता. अशा पद्दतीन आमकां जर कुशावती ह्या जिल्ल्याची निर्मिती आनी केपें आनी वाठाराच्या भागां भितर कनेक्टेड हें सगळें आसा. आमकां चॅलेंजीस आसा आमी मान्य करतात. चॅलेंजीस कसले आसतल्यो की ती ट्रान्सपोर्ट सिस्टम डेव्हलप जाला काय कितें. पयलीं आमी जेन्ना डिस्ट्रिक्ट सावथ गोवा डिस्ट्रिक्ट केला तेन्ना ट्रान्सपोर्ट सिस्टम डेव्हलप नाशिल्ली. एंड म्हाका दिसता की गव्हर्मेंट हाजेर ठाम आसा की आमकां एखादे बी काणकोणच्यान येवपी मनशाक हांगा एक्सेस बरो मेळपाक जाय. धारबांदोडेच्यान केप्याक येवपा खातीर नवी सिस्टम जावपाक जाय, ट्रान्सपोर्ट सिस्टम डेव्हलप जावपाक जाय, पब्लीक सर्वीस पब्लीक ट्रान्सपोर्ट डेव्हलप जावपाक जाय
आनीक अशे तरेचे जे इन्फ्रास्ट्रक्चर मे इट बी एज्युकेशन इन्फ्रास्ट्रक्चर हेल्थ आनी इम्प्रूवड हेल्थ फॅसिलिटीज आसतल्यो आमचे कम्युनिकेशन सिस्टम डेवलप जावपाक जाय आमचे स्पोर्ट्स फॅसिलिटीज डेवलप जावपाक जाय जी ऑफिसां आसात ती लोकाभिमुख आसपाक जाय जे लोक गेले नंतर तांकां डिग्निटी मेळपाक जाय अशा पद्दतीचें एडमिनिस्ट्रेशन आमकां ह्या तिसऱ्या जिल्ल्यांतल्यान अपेक्षीत आसा हांव पळयतां की राजकारणांत असले गेले 30 वर्सां भितर आमी स्वताक जेन्ना मडगांव सारक्या म्हणजे डेवलप्ड एरियेन वतात तेन्ना सफोकेशन हें ग्रामीण भागांतलो मनीस वता तो थंय बसता आनी परत काणकोण वता परत हांगा येता आज एखादे वेळ कोणी म्हणटले की ह्या आमकां हांगा एक्सेस बरें आसा जे आमचे सांग्यावेले काणकोणचे धारबांदोडीचे लोक जे स्थायीक मडगांव जाल्ले आसा तांकां एखादे वेळ दिसतलें की आमचे मतदान थंय आसा आनी आमकां हांगा फॅसिलिटीज बरे मेळटात कारण आमी हांगा रावता पूण खऱ्यांनीच आमचो जो गांवचो शेतकरी आसा त्या शेतकऱ्याक जर एखादे वेळ हांगा आपलें काम घेवन आपले लँड रिकॉर्ड्स पळोवपा खातीर आपले रेव्हेन्यू डिपार्टमेंटाक स्कीम घेवपा खातीर तांची सबसिडी घेवपा खातीर मडगांव डिस्ट्रिक्ट ऑफिसान येता तेन्ना खऱ्यो सर्विसीस ताका मेळटात काय ती एलायट क्लासाक वतात हे सगळे प्रश्न आशिल्ले म्हणूनच आमी हे सगळें करता आसतना एक तिसरे जिल्ल्या कडच्यान आमकां अपेक्षीत आसा ते म्हणजे इफेक्टीव एडमिनिस्ट्रेशन एक कार्यतत्पर अशी सेवा आमकां मेळपाक जाय फास्टर एंड स्पिडी सर्वीस डिलिव्हरीज आसतल्यो बेटर मॅनेजमेंट सिस्टम फॉर क्वीक डिसिजन मेकींग आमचे डिस्ट्रिक्ट कलेक्टर लेवलाचेर आमकां एक सेपरेट कलेक्टर पडटा हू वील कॅटर टू द नीड्स अँड हू वील गीव जस्टीस टू द पीपल हू वील एड्रेस देर ग्रिवन्सीस आनीक एक तांकां सिस्टमांतल्यान न्याय दिवपा सारकी प्रक्रिया हांगा घडून येतली आमचे एम्प्लॉयमेंट आमचे लँड रिकॉर्ड आसतले आमचे रेव्हेन्यू डिपार्टमेंटाची कामां आसतलीं ही क्वीक डिस्पोजल जातली सिवील मॅटर क्विकली रिजॉल्व जातली हांगा एखादे वेळ डिस्ट्रिक्ट कोर्ट आसात जे लोडेड आसा आयज ते डिस्ट्रिक्ट कोर्ट वेगळे जाल्ले कारणान आमकां क्वीक आमच्यो जे हे आसात केसीस आसात पेंडींग म्युटेशन आसतलें की पार्टिशन आसतलें ताच्या भायर जी कितें लोकांच्यो डिस्प्यूट्स आसतली ही रिजॉल्व क्विकली जातली सो इफेक्टीव पॉलिसी इम्प्लिमेंटेशन हें आमकां डिसेंट्रलायज जाले कारणान थंयच्यान करपाक मेळटलें एज्युकेशन सिस्टमान भितर आमकां नवे कॉलेजीस येवपाक शकतल्यो नवी पद्दती एज्युकेशन इन्फ्रास्ट्रक्चर वाडटलो रुरल डेव्हलपमेंटाच्यो ज्यो स्किम्स आसा त्यो खऱ्या अर्थान आमकां रुरल डेव्हलपमेंट करपा खातीर वाव मेळटलो आयज जर मडगांव जालें जर जाय जाल्यार रुरल डेव्हलपमेंट हो मडगांवच्यान जावपाक शकनाशिल्लो रुरल भागांतल्यान तो जावपाक जाय म्हणून रुरल डिस्ट्रिक्ट जावप हें अत्यंत गरजेचें आशिल्लें आमचे डिस्ट्रिक्ट कोर्ट आसतले डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल आसतले डिस्ट्रिक्ट पोलीस हेडक्वॉर्टर्स आसतले आनीक ट्रायबला खातीर ज्यो योजना आमी राबयतात आनी तो समाज जेन्ना निग्लेक्टेड उरता तेन्ना खरो न्याय ताका आयज मेळटलो ट्रायबल भावांक आमी इतक्यो स्किमी करतात आनी ट्रायबल भावां खातीर आनी ट्रायबल पॉप्युलेशन इम्प्रूवमेंट म्हणजे एम्पावरमेंट करपा खातीर सशक्तीकरण करपा खातीर जे सेंट्रलाचे फंड येतात ते आमचे खऱ्यांनीच उपयोग जाता काय कितें म्हणजे अशें डिसेंट्रलायज जाले कारणान विशेष लक्ष आमकां जे आतां पर्यंत बहुजन समाज म्हणून आसतलो किंवा मागास वर्गीय आसतले हांचे कडेन पावपा खातीर एक वेगळे पद्दतीची सिस्टम डेवलप जातली आनी हें करपा खातीर मुख्यमंत्र्यान एक बरें डिसिजन घेतलें आनी केप्यां भितर जे सेंट्रलायज प्लेस आसा थंय एडमिनिस्ट्रेशन म्हणून ताणें म्हणजे एडमिनिस्ट्रेटीव डिस्ट्रिक्ट म्हणून केलो हाचें कुशावती हें नांवूय म्हणटा तुमी म्हणटले एखादे वेळ कुशावती नांव हें खंयच्यान आयिल्लें आसा कुशावती जर पळयलें जर जायत 10,000 वर्सांच्या पयलीं पसून आमी पळयतात की जे अर्ली सिविलायजेशन किंवा इन्सेंट सिविलायजेशन म्हणटात रॉक कार्विंग आसतलें त्या वेळा वयल्यान दिसता आमकां की कुशावती नदीच्या तिरावेल्यान आयज हे सगळे तालुकास डेवलप जाल्ले आसात खंय तरी ऋषिमुनीचे आश्रम आशिल्ले आनी तातूंतल्यान हळू आमी येतात एक पवित्र अशा नदीचें नांव ताका दिल्लें आसा आनी हो कुशावती म्हणून डिस्ट्रिक्ट जाले नंतर म्हाका दिसता की सगळ्यांक खुशी जावपाक जाय एक आमचें एन्शंट ट्रेडिशन जाका रिस्पेक्टफुली आमच्या अनेक ग्रंथां भितर जाचें नामकरण जाच्या नांवाचो आनी त्या बँकाचेर म्हणजे त्या किनाऱ्याचेर लोकवस्ती जाल्ली आसा आनीक हे जे सिविलायजेशन जाल्लें आसा तें कुशावती नदी मुळे जाल्लें आसा आनी त्या तालुक्याक कुशावती त्या जिल्ल्याक कुशावती नांव हें एप्रोप्रिएट आसा म्हणूनच म्हाका दिसता हांव परत एक फावटी आमचे डॉक्टर प्रमोद सावंत आदरणीय मुख्यमंत्री आनी भारतीय जनता पार्टीचे सरकार गोंयचे तशेंच आमचे केंद्राचे BJP सरकार आनी नरेंद्रजी मोदी आनी आमच्या मंत्रिमंडळाचो जो निर्णय जाल्लो आसा की हो 3rd डिस्ट्रिक्ट वी वेलकम इट अँड वी वील सी टू दॅट की बरे तरेच्यो सेवा आमच्या
ग्रामस्थां पर्यंत पावतल्यो, विलेजर्सां पर्यंत पावतल्यो, आमच्या बहुजन समाजा खातीर पावतल्यो आनी तातूंतल्यान एक नवे वर्साचे एक भेट म्हणून मुख्यमंत्र्यान ही दिल्ली आसा. हांव मुख्यमंत्र्याचें खूब खूब मना काळजांतल्यान अभिनंदन करता.